कोंकणी साहित्यीक दामोदर मावजोक ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाल्लो तेन्ना सगळे गोंयकार सुशेगाद आशिल्ले. गोंयच्या लेखकां प्रती समाजाची उदासीनता आपल्याक अस्वस्थ करता अशें मत राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लाय हाणें उक्तायलें. लेखक विचारवंत आसता, हाका सदांच रेस्पेद दिवपाक जाय, हीच आमची परंपरा जावन आसा. गोंयचे ज्येश्ठ लेखक पुंडलीक नायक हांच्या 70व्या वाडदिसा निमतान राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लाय हांचे हस्तुकीं तांचो भोवमान जालो. ह्या वेळार शेतकी मंत्री रवी नायक तशेंच कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले.